सुमार 8 वर्सां फुडें हांव पियुसींत आसतना म्हाका एक पिशी आशा उपजाली. जाणान गे कितें गे? जाणान गे ना कित्याक म्हणल्यार म्हाका ती उपजाली देखून हांव मात जाणा. म्हाका सकळां मुखार हिरो जाय आसले. कितें जाय आसले? हिरो. कितें करचें? शिकोवंक तितलो हुशार नातलो, जायना. आनी कितें करचें? स्पोर्ट्स डे मुखार येत आसलो. क्रिकेट खेळया म्हळ्यार तांचो ऑलरेडी 11 जाण आसात, तांचे मदें हांवें कसो हिरो जावचे? जायना. आनी दुसरे कसो उपाय सोदया म्हणून दुसरो आसलो उपाय रेस, रनिंग रेस. हांवें विचारून काडलो पंद्यात 800 किलोमिटर रेस धांवन पयलो जावन सकळां मुखार हिरो जावया म्हणून चिंतून रनिंग रेस धांवंक मुखार सरलो. दीस उदेलो, तयार जालो, स्टार्टींग पॉयंटार उबे रावलो. सुमार 10-15 जण म्हज्या फाटल्यान आसले. तांचे सांगता रेडी 1 2 3 स्टार्ट म्हणटना सकळांच्या मुखार हांव धांवलो. धांवलो कितलो धांवलो म्हळ्यार सकळ म्हज्या फाटल्यान आसले. एक्च्युली त्या रनिंग रेसार 4 राउंड धांवंक आसात. पहिल्या राउंडांत म्हज्या फाटल्यान कोणूच नातलो. म्हजो 1 राउंड कंप्लीट जाल्लो तितल्या स्पीडार हांव धांवन येत आसलो. सकळ थाळयो पेटोवन म्हाका शाहबासकी दितात आसात. सकळे उबे रावन बोबो घालतात आसात. हांव हातांत धांवंक ना, उबोवन वेतात आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. धांवलो धांवलो धांवलो, 3 राउंड धांवलो. तिसरे राउंड मुग्ध जाताना पांय काडूंक जाता दिगे, जायना. दंब पुरा खाली जाला, मेटां काडूंक कश्ट जाता. आनी धांवचें कयता न्हू. आनीक जाल्यार सोडूंक ना प्रयत्न. धांवलो आनीक मुखार, धांवलो आनीक मुखार. धांवता धांवताना म्हज्या की फाटल्यान आसले सकळ म्हाका पाटी घालून मुखार गेले. उरलो हांव एकलोच अखेरीक. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. तो वळू म्हजो पीटी सर आसलो. म्हजो कान वळोवन म्हणालो, तुवें स्टार्टींग रेस वेगान धांवल्यार, स्पीडान धांवल्यार तूं ह्या रेसान तूं फास्ट येवंक जाता म्हण चिंताय गे? जायना, खंडीत जायना. पयलें तुवें तांचे संगत अस धांवन मागीर तुवें तुजी सकत वट्टू करून दवर न. लास्टाक धांवल्यार मात्र तूं विन्न जावंक, तूं रनिंगांत फास्ट जावंक साध्य आसले म्हणालो. हें घडीत हांवें तुमच्या मुखार कित्याक दवरलें म्हळ्यार देवाचे उतार आमकां सांगता. बूक ऑफ एक्लेशियस चॅप्टर 9:11 उपदेशकाचो बूक 9 अवस्वर 11वी ओळ. उपदेशकाचो बूक, बूक ऑफ एक्लेशियस चॅप्टर 9:11 देवाचे उतार आमकां थंयसर सांगता. सूर्यापंदा हांवें आनी एक गजाल देखली. सूर्यापंदा हांवें आनी एक नवी गजाल देखली. वेगान धांवतल्याक जैतला बाना. वेगान धांवतल्याक जैतला बाना. वेगान धांवलो हांव सकळांचे पयलो वर्साचे. हांव एक हिरो जायचे म्हणून धांवलो मुखार. धांवलो धांवलो धांवलो, कितें जालो? बरो जालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कितें म्हणटा देवाचे उतार मुखार? बलिश्ट मनशांक जजांत जैतला बाना. कितलेय बळ तुमकां आसूं दी, त्या बलिश्ट मनशाक जैत लाबाना खंय? कित्याक मुखार? जाणट्यांक पोशण मेळना. कितलोय जाणटो मनीस तो जावं दी, ताका पोशण मेळना. बुद्धवंतांक ग्रेस्तकाय मेळना. बुद्धवंतांक ग्रेस्तकाय मेळना. हुशार असल्यांक कृपा मेळना. हुशार असल्यांक कृपा मेळना. सकटांक आपापले अदृष्ट आनी दुरादृष्ट आसा. सकटांक आपापले अदृष्ट आनी दुरादृष्ट आसा. वेगान धांवतल्यांक जैत लाबाना. वेगान धांवलो जाल्यार म्हाका जैत मेळोंक ना, जैत मेळोंक ना. जाल्यार हांगासर सांब पावलो सांगतात आसा, ताणे जैत जोडलां खंय? सांब पावलो म्हणटा, हांव धांवलो, हांव म्हजी धांव धांवलो आनी हांवें म्हज्या धावेंत जैत जोडलां म्हणटा आसा. देवाचे उतार आमकां आयकूंक मेळटा. तिमोतीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4 अवस्वर 7वी ओळ. तिमोतीक बरयलें
तिमोतीन बरले दुसरे पत्र सौती सौतो अवस्वर सत्वी बोल मुझे जूज हाँ बरें जुजला शेवट पर्यान मुझी दाम हाँ दावला शेवट पर्यान हाँ मुझी दाम दावला मुझो भावार्थ हमें संभालला मुझो भावार्थ हमें संभालला आता नीतिवंतपण सो मुकुट मका तयार दवरलेलो आसा आता नीतिवंतपण सो मुकुट मका तयार करून दवरलो आसा हो मुकुट नीतीसो मन सुबेदार म्हणतात तो सुमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो त्या निमाणे दिसा नीतीसो मन सुबेदार म्हणतात तो सुमी म्हाका दितलो कित्याक हांवें जैत जोडला हांव म्हज्या दावन धवन हांव विन्न जाला त्या देखून म्हाका तो मुकुट तयार करून दवरला म्हजे पास तो सुमी म्हाका दितलो म्हण ते आसला कसली दावं सांपावलो दवला खंयच्या धवेंत सांपावलो जैत जोडला सांपावलो पयले सावल जावन आसलो सावलो क्रिस्तांवांक तो कश्ट दितलो दग दितलो जेजून ताका आपोडले हंकाराच्या गोड्यार बसून सलतेत आसल्या दग दोन म्हणल्या बरे दमतेत आसलेले ते सावलाक गोड्यार तावन सकयल घालन सावला सावला कित्याक म्हाका दग दिताय म्हणून सोम्यान ताका आपोडले आनी ताका पावल दावन परिवर्तीत केले आनी तो व्हड सोम्यान ताका एक मिसांव दिले कसले मिसांव ते हक्या संसारार सोम्याचे नाव जेजूचे नाव परगट करचे जी कोणा कष्टांत आसात आकांतांत आसात तांकां सुटका बसोवचे ते व्हर ते मिसांव पावलाक दिले आज पावल म्हणतात आसा म्हजी दाव हांव धावला म्हज्या धवेंत हांवें जैत हांवें जोडला जी कितें जुजू म्हाका झुजोंक दिल्ल्या त्या झुजांत हांव जैते वंत जाला सोम्यान म्हाका खंयचे ते एक वर्ते काम वर्ते मिसांव ते म्हाका दिले ते काम ते मिसांव हांवें आज परिपूर्ण पावयला आनी त्या वरवीं आज हांव जैते वंत जाला म्हूण तेत आसा पावलो म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी सावलाक दिल्ले ते मिसांव आज म्हाका आनी तुकाय क्रिस्तांव जावन जल्मल्ल्या अर एक मनशा कितें दिला क्रिस्तांव क्रिस्तांव म्हणून जे कोणाक ह्या संसारांत आपयतात की तांकां सगळ्यांक त्या पावलाक दिल्ले ते मिसांव दिला क्रिस्तांव म्हळ्यार कितें क्रिस्त हांव ह्या संसाराक आयिल्लो तो जेजू आमचे पासून तो कुरसार मेलो तो मेलो आनीक जिवन जालो तो क्रिस्त आमचे ते जी येता म्हणून साक्ष दिवसो तोस जावन आसा क्रिस्तांव तेंत म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी म्हाका आनी तुका दिल्ले ते वर्ते मिसांव जेजून सावलाक दिल्ले तेंत मिसांव आज जेजू म्हाका आनी तुका दिला म्हणून ते वरते सत हांगासर उगडापे करतात आसा जाल्यार आज हांवें आनी तुवें हांगासर जमलेल्या अर एकल्यान जाणा जाय आसले वरते सत हे जावन आसा देवान दिल्ले ते मिसांव क्रिस्तांव जिवीत जियोचे ते मिसांव हांव आनी तूं जियेला गे हांव आनी तूं आज ह्या वेळार तेंस मिसांव धरण व्हरून आसा गे या ना वय म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी हांगासर जमलेले आमी अरियेकले क्रिस्तांव म्हणून जे कोणाक आपयता ती अरियेकली क्रिस्त हांव म्हणल्या त्या लेबूल मात्र माथ्याचेर घालन जियेत तसा सोडणो दिल्ले ते मिसांव क्रिस्तान दिल्ले ते मिसांव त्या पावलाक दिल्ले ते मिसांव मुंद व्हरून व्हरूंक ना क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर मिसाक येता कुमगारकान येता कुमसार जाता हर एक सक्रमेंत स्विकार करता आनी म्हणटा हांव क्रिस्तांव मिसा गेल्ल्या कोडले हांव आनी तूं क्रिस्तांव जाता गे कुमगारकानल्या तक्षण हांव आनी तूं क्रिस्तांव जाता गे सक्रमेंत स्विकार केल्ल्या कोडले आमची पदकां उसारून सांगलेले कोडले आमी क्रिस्तांव जाता गे म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी तूं आपवित्रपणांत जियेवन अनिस्क
संकल्पनाची जीवित जीवन इगर्जीक वेताय कुंगार कान घेताय अनेक सक्रमेंट स्वीकार करताय आनी म्हणताय हांव क्रिस्तांव आनी म्हाका देवान तयार करून दवरलेले ते वर्ते सुख म्हाका मेळटा कित्याक हांव क्रिस्तांव देवाचे उतर आमकां आयकूंक मेळटा. जुवांच्या वंजलांत जी कोणाक क्रिस्तांव म्हणून पयल्यांत आपयलांगी तांकां ते भाग पावो जावचे ना म्हणटा देवाचे उतर आमकां वाचूंक मेळटा. माते वसो वांजल पंचवे अवस्वर बारावी वळ संतोष आणि उल्लास पावा कित्याक स्वर्ग राजांत येतेस्ट प्रतिफळ तुमकां तयार असा. एखाद्या वेळा तुम्ही क्रिस्तांव जिवीत जियेत आसात जाल्यार देवाचे उतार म्हणटा तसा तुम्ही संतोष आणि उल्लास पावा येतेस्टपणाचे ते दिर्वे तुमच्या खातीर पुनसावन दवरला ते तुम्ही स्वीकार करूंक तुम्ही हक्कदार सांपावलो म्हणतात असा. हांव म्हजी दावन धांवला म्हजे झुज हांव झुजला परिपूर्णतेन हांव म्हज्या शेवटाक पावला आनी क्रिस्तान म्हाका तयार करून दवरलो तो मुकूट हांव जोडूंक मुखार वेता म्हणतात असा. न्हय हांगासर जेजू म्हणतात असा कितें म्हणतात असा परते नेपटी आयकोव्या. संतोष आणि उल्लास पावा संतोष आणि उल्लास पावा कित्याक स्वर्ग राजांत येतेस्ट प्रतिफळ तुमकां तयार असा. कित्याक तुम्ही बरे क्रिस्तांव जिवीत जियेत येत असात एखाद्या वेळा तुम्ही स्वीकार करिना जाल्यार म्हणजे क्रिस्तांव जिवीत जिये नासतना असा जाल्यार कितें तयार असा. मातेवाच्या वंजलांत आठवी अवस्वर बारावी वळ मॅथ्यू चॅप्टर 8:12 मातेवाचो वंजल आठवो अवस्वर बारावी वळ. पूण जल्मान राज्याचे हक्कदार जाय जाय जाल्ल्यांक भायर काळोखांत लोटून घालतले. कितें म्हणटा देवाचे उतार जल्मान म्हणजे तुम्ही म्हणतात आसात हांव क्रिस्तांव सदांय मिसाक वेता सदांय कुंभार कान घेता कुंभसार जाता सक्रमण स्वीकार करता म्हण म्हणतात आसात जाल्यार त्या देखून हांव क्रिस्तांव हांवें क्रिस्तांव कुटुंबांत जन्म घेतला त्या देखून हांव क्रिस्तांव म्हण म्हणतात आसात जाल्यार देवाचे उतार स्पश्ट तरान सांगतात आसा. कसलोच भेदभाव हांगा दाखयनासतना हांगा सांगतात आसा कितें परतें आयकोव्या. पूण जल्मान राज्याचे हक्कदार जाय जाय जाल्ल्या तू आनी हांव जल्मान क्रिस्ताच्या त्या राज्याचे हक्कदार जावन आसल्या जाल्यार भायर काळोखांत लोटून घालतले. एकदळ तूं पातकांत आसून कुंभसाराक पातकांत आसून मिसाक वेताय कुंभार काणयताय आनीक सक्रमेंट स्वीकार करताय जाल्यार देवाचे उतार सांगता तुका लोटून भायर घालतले कयता न्हू देवाच्या राज्यांता न्हू. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी जर तर तूं म्हणटाय हांव क्रिस्तांव कित्याक हांव क्रिस्तांव कुटुंबांतल्यान घेतला हांवें म्हाका पवित्र स्नान दिला म्हाका कुंभार मेळ्ळा आनी हांव सदांय मिसाक वेता कुंभसार जाता एक बदलो तूं अपवित्रपणान हे सकड करतात आसाय जाल्यार तूं देवाच्या राजा कुशीन तुजी मेटां काडतात नाय म्हज्या बगाच्या बाबा आनी भयणी. तूं अपवित्रपणांत हे सकड करतात आसाय जाल्यार देवाच्या राजा तावन तूं पाटी मेटां काडतात आसाय मुखार वेतात नाय देवान तुका आनी म्हाका ताच्या राजांत जिवच्या खातीर विसरून काडला पवित्रपणान जिवच्या खातीर विसरून काडला. देवाचे उतर आमकां सांगता एपेसकारांक बरयल्या पत्रांत पहिल्या अवस्वरांत चवथी वळ एपेसकारांक बरयल्लें पत्र पयलो अवस्वर चवथी वळ. ताचे समोर आमी बागेवंत आनी खतापीन संचाक संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्ता थंय ताणें आमकां मिसल्यान. देवाचे उतार सांगता क्रिस्तांव म्हणून तूं आनी हांव धैर्यान जियेतल्या तुका आनी म्हाका म्हणटात आसा तुका अपवित्रपणांत जियोच्या खातीर तुका विसरून काडूंक ना बगार कित्याक विसरून काडला परत्यान आयकोव्या. ताचे समोर आमी बागेवंत आनी खातावीण जावच्या. कोणाच्या समोर या संसाराच्या पुढाऱ्या समोर गे या संसाराच्या त्या उंच उद्यार बसून असलेल्या मनशा मुखार गे कोणा मुखार परतन आयकोव्या. ताचे समोर ताचे म्हळ्यार सरस्परा देवाच्या समोर जेजू सोम्याच्या समोर हांवें आनी तुवें आमी भागेवंत आनी खातावीण जाम
कशें जिये कशें जावचाक भाग्यवंत क्रिस्तांव नाही कशें भाग्यवंत आणि खातावीण जावचाक भाग्यवंत आणि खातावीण जावचाक ताणें आमकां संसाराच्या स्थापने आदींस वो संसार स्थापन जावच्या आदींस ताणें आमकां विसून काडला म्हणटा देवाचे उतार म्हज्या मोगाच्या बाबा आणि भयणी वो संसार रसोंग नटलो त्याच वेळार तुझे आणि म्हजे नाव देवान आपल्या हाताच्या तळवेर बरोवन काण गेला असलो एकलो मनीस या संसारांत येतलो वो म्हज्या राजाचो भागीदार वो म्हज्या राजाचो भागीदार आणि म्हजो पूत म्हजी धू म्हणून पयल्यांस संसाराच्या स्थापना आदींस तूं जल्माच्या पयल्यांस देवान तुजें नांव बरोवन काडून तुका विसरून काडला म्हणटा देवाचे उतार प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या देखून देवाचे उतार आमकां सांगता पवित्रपणांत जियेया अपवित्रपणाचे जिवीत सांडा आनीक पवित्रपणाचे जिवीत जियोंक मुखार सरा म्हणून देवाचे उतार आमकां ह्या घडये ह्या वेळा उलो दितेत आसा देवाचे उतार आमकां सांगता जुवांच्या वंजेलांत 15व्या अवस्वरांत 16वे वळेर जॉन चॅप्टर 15:16 जुवांचो वंजेल 15वो अवस्वर 16वी वळ तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना हांवें तुमकां विसरून काडल्या हांवें तुमकां विसरून काडलां देवाचे उतार सांगता ह्या संसाराच्या स्थापने आदींच हांवें तुमकां विसरून काडलां तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी हांगासर असलेल्या कोणेंस आमी देवाक विसरून काडूंक ना वो म्हजो देव जायचे वो म्हजो देव जायचे म्हणून हांवें आनी तुवें कोणेंच विसरून काडूंक ना म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी देवाचे उतार भर घट वरण आमकां संकेत आसा हांवें तुमकां विसरून काडला हांवें ओ ओ मनीस ही भयण ओ भाऊ म्हजे दायजाचे वारीसदार जायचे म्हजे दूद जायचे म्हजे पूत जायचे म्हणून देवान विसरून काडला म्हणून देवाचे उतार संकेत आसा तुमी म्हाका विसरून काडूंक ना बगार हांवें तुमकां विसरून काडला कित्याक तुमी भायर सरन वसा जाय त्या पावला भाशेन तुमी बायसरन वसा जाय खंय फळ दी जाय बायसरन वसा जाय आणि अख्ख्या संसारार म्हजे नाव सोम्याचे नाव सोम्याचे नाव ते परगट करी जाय आणिक अख्ख्या संसारार सत परगट जाय जाय सत परगट जाय जाय म्हणटा देवाचे उतार माथेवाच्या वांजेलांत 26व्या अवस्वरांत 11व्या वळेर सांगतात असा माथेवासो वांजेल 26वो अवस्वर 11वी वळ तवळ सबार फटकिरे प्रवादी उठतले सबार फटकिरे प्रवादी तुमच्या मध्ये उठतले आणि जायत्यांक ठकयतले जायत्यांक ठकयतले म्हज्या मोगाच्या बाबा आणि भयणी जायत्यांक ठकयतले देवाचे उतार आमकां सांगता तुम्ही अख्ख्या संसारार वसोन देवाचे राज परगट करी जाय सत परगट करी जाय तो वळो येतालो ह्या संसाराक अंत कसलो अंत ह्या संसाराक जे कितें असत आसा ताका अंत येतलो जो जो काळोख आसा ताका अंत येतलो जे कितें अनिश्कळपण आसा ताका अंत येतलो केदला हांवें तुवें वसोन सत परगट केल्ल्या वेळार सत म्हळ्यार कितें सत म्हळ्यार जेजू जेजूक हांवें परगट केलेल्या वेळार ह्या संसाराक ह्या संसारांत असलेल्या त्या अंतराक अंत येता अनिश्कळपणाक अंत येता जे कितें हांगा असत आसा ते सकड वेता सत परगट जाल्लेल्या वेळार ह्या संसारांत सुटका मेळटा म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी येस खातीर तुका आनी म्हाका विसरून काडला देवाचे उतार म्हणटा हांवें तुका विसरून काडून काडला बगार तुवें म्हाका विसरून काडूंक नाय कित्याक ह्या संसारांत वचून तुवें फळ दिजे कसलें फळ तें ह्या संसारांत तुवें म्हाका परगट करी जाय तुका पळयतास अख्ख्या संसारांत सांगायचे हो जावन आसा क्रिस्त तूं क्रिस्तांव म्हणटात आसाय न्हय गे देवाचे उतार सांगता तूं क्रिस्तांव म्हणून सगळ्या संसाराक कळी जाय संसारांत तुका सांगायचे हो जावन आसा क्रिस्त ओ क्रिस्त पयले आसलो भविश्य असोच आसलो कोण ना म्हणून तुवें सगळो संसार जाणा जाता केदला तूं सत परगट करताय तेदला सत तुवें कशें परगट करचें
ಬೆಬ್ದಸಾವನಿಗೆ ಅಪವಿತ್ರ ಪ್ರಣಾಂದಿಗೆ ನೈಮಚ ಮಗ ಚಭವಾನೆ ಬೈನಿ ಕ್ರಿಸ್ತನ ಜೆಂಕಿತ ಸಂಗ್ಲ ತೆಸ್ ಪರ್ಮಣೆ ತುಜ ಜೀವಿತ ಜೀವಂ ಚ ವರ್ವಿ ತುಜ ಕರ್ಣ್ಯಾನಿ ತುವೆ ದೇವಾಕ ಸಾಕ್ಷ ದಿಜೆ ತೋವಳು ಸಗ್ಲ್ಯಾ ಸಂಸಾರ ಸತ್ ಕಳಿತ ಜಾತಾ ಅನೇಕ ಸಂಸಾರಾಂತ ಕಾಳೋ ಕಸ ಅಂತ ಯತಾ ಅನಿ ಸತ್ ಪರ್ಗಡ್ ಜಲ್ಯ ವೇಳಾರ ಯಾ ಸಂಸಾರಕ ಸುಟ್ಕಾ ಮೆಲ್ತಾ ಎಸ್ ಪಸೋದು ತುಖ ಅನಿ ಮಕ ಮುಚ್ಚ ಮೊಗಾಚ ಭವಾನಿ ಬೈನಿ ದೇವಾನು ವಿನ್ಸುನ್ ಕಡ್ಲ ನೈ ಅಪವಿತ್ರ ಪಣಾಂತ ಜೀವಂ ಚ ಕತಿರ ದೇವಾಚ ಉತ್ತಾರಂ ಕ ಸಂತ ತೆಸ್ಸಲನೆ ಗರಂ ಬರೆಲ ಪತ್ರಾಂತ ಪೈಲ ಪತ್ರಾಂತ ಸೌತ್ಯ ಅವಸ್ವರಾಂತ ತಿಸ್ರ ವಳಿರ ತೆಸ್ಸಲನೆ ಗರಂ ಬರೆಲ ಪತ್ರ ಸೌತ ಅವಸ್ವರ ತಿಸ್ರಿ ವಳು ತುಮಿ ಭಾಗ್ಯವಾನ್ ಪಣಾಂ ಜಿಯ ಸೈಮೋನ್ देवाची खुशी देवाची उतार सांगते तसा तुम्ही अनिष्कळपणांत जिये जे म्हणली देवाची खुशी नी बगार तुम्ही बघेवंतपणांत जिये जे म्हणली ती देवाची खुशी जावन आसा देवान या संसारांत तुमकां दडला तुमचे नाव संसाराचे स्थापने आदीन सुविसून काढून या संसारांत तुका आनी म्हाका दडला कित्याक तुम्ही बघेवंत जाय जे म्हणून या संसारांत ಭಗವಂತಪಣಾನ ಜಿಯೇ ಜೆ ಮುಳ್ಳ್ಯಾಕ ತ್ಯ ವರ್ತ್ಯ ಉದ್ದೇಶಾಂತ ತಜೆ ರಾಜ ತುವೆ ಅನಿಕ ಹವೆ ಪರ್ಗಟ್ ಕರ್ ಜೆ ಮುಳ್ಳ್ಯಾ ತ್ಯ ವರ್ತ್ಯ ಉದ್ದೇಶಾಂತ ಯಾ ಸಂಸಾರಾಂತ ತುಕ ಆನಿ ಮಕ ದಡ್ಲಾ ಮುಂತ ದೇವಾಚೆ ಉತಾರ ದೇವಾಚೆ ಉತಾರ ಅಮಕ ಪರ್ತುನ ಐಕೋಂಗ್ ಮೆಲ್ತಾ ಪೆದ್ರುಚ ಪೈಲ ಪತ್ರಾಂತ ಪೈಲ ಅವಸ್ವರ ಸಳಾವಿ ವೋಳು ಪೆದ್ರುಚ ಪೈಲ ಪತ್ರ ಪೈಲ ಅವಸ್ವರ ಸಳಾವಿ ವೋಳು ಹೌ ಭಗೇವನ್ देखून तुम्ही भाग्यवान साय सय सरस्पर देव म्हण ते आसा तुका विसरून काढलेलो तो देव म्हण ते आसा संसाराच्या स्थापने आदींच तुझे नाव ताज्या हाताच्या तळवेर बरोवन तुका विसरून काढलेलो तो देव म्हण ते आसा तुवें भाग्यवंत जाय जय म्हणली मुची खुशी कितें देवाची खुशी कितें परतें आयकोव्या हांव भाग्यवंत सरस्पर देव जावन आसा भाग्यवंत ಪವಿತ್ರ ಹಾವೆ ವಿಸರ್ನ್ ಕಾಡಲೇ ಮುಜಿ ಭೂರ್ಗಿ ಪವಿತ್ರ ಜಾಯ ಜೈ ಹಾವೆ ರಸಲೇ ಮುಜಿ ಭೂರ್ಗಿ ಪವಿತ್ರ ಜಾಯ ಜೈ ತ್ಯಾಸ ಪಸೋ ತುಕಾ ಅನಿ ಮಖಾ ವಿಸರ್ನ್ ಕಾಡಲಾ ಮುಜ ಮೊಗಾಚ ಬಾಬ ಅನಿ ಬೈನಿ ಮೊಗಾಚ ಬಾಬ ಅನಿ ಬೈನಿ ಏಕ್ ಗಡಿ ಚಿಂತನ್ ಪಳೋವಿ ಆಮಿ ದೇವಾನಮಕ ವಿಸರ್ನ್ ಕಾಡಲಾ ದೇವಾನಮಕ ರಸಲಾ ಕಶೆ ರಸಲಾ कशें रचलां आमकां वाचूंक मेळटा बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1:26 बूक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1:26 आनी देवान म्हळे आमच्या स्वरुपासो आमच्या स्वरुपासो आनी आमच्या सारख्यासो मनशाक आमी करुया देवान कितें म्हळे देवान कितें म्हणलें आमच्या सरक्यासो आमच्या स्वरुपायेसो मनशाक आमी करुया म्हळें हाचे की पयले आमी एक देवाचें उतर आयकलें पेद्रूच्या पात्रांत हांव भगेवंतो तर देव कोण भगेवंतो देव कोण पवित्र जाल्यार हांगासर देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा देवान ताजे सरकें दिलें खंय मनशाक ताजो स्वरूप दिलो खंय मनशाक देवाचे सारखें कितें पवित्रपण वैमो देवाचे सारखें कितें भगेवंतपण वैमो ल्हानशें भुरगें नेणटें भुरगें भगेवंत वैमो हांव आनी तूं एकच परी व्हडली जावन एकच परी सकयल पडल्या हांगे ना कशें आयल्या नेणट्या भुरग्या रुपान आयल्या वैमो त्या भुरग्याक नेणटेपणांत भगेवंत जावन रचला देवान वैमो तर हांगासर वाडता हे अपवित्रपण खंयत आयले हांवें सांगले तुमकां संसार नाम दिसता हांव म्हण ते आसा देव जावन आसा पवित्र देव जावन आसा भगेवंत ताणें सांगले म्हज्या सरक्याचे म्हज्या स्वरुपायाचे मनशाक आमी रचोव्या म्हणजे मनशाचे रचन ताणें केले म्हणजे म्हाका आनी तुका रचले हांव आनी तूं नेणट्या भुरग्या रुपार ह्या संसाराक आयल्या नेणट्या भुरग्या ते आपवित्रपण आसा गे आसत आसा गे
ना तर आम्ही वड वड जाते तसा नाही अपवित पण कैंता नाही ले वैतान पडलेंगे भूमितान उप जालेंगे या भविष्य वताक वेताना काही जाले कोणना वैगे हाँ काम करच्या जाग्यार सकाळी एक इकरा पर्यंत कठीण ह्यू असता ताज्या उपरांत कठीण वत वताक भायर वसूंक जायना सगळी कात करपल्ल्या भाशेन जाता देखून म्हज्या संगता काम करतल्या म्हज्या संगत्यांनी म्हाका म्हणचे आसा हांव त्या वेळार भायर विजिटाक भायर सरताना म्हणचे आसा तूं पयलेंच गोरो गोरो आसा हे ह्या कठीण वताक तूं भायर सर्वेशी जाल्यार खंडीत काळो जाता हे आनी घरा वेताना घरची तुका वळख धरची ना तूं म्हणून तशें ह्या संवसारांत नेणट्या भुरग्यांक भायर हाडले पळय भायर हाडल्या वेळार वत पडले तो वळ तशें कशें गे आपोवत भितर आयलें गे भुरग्या थंय ह्या वर्ता वर्ताना आपोवत पण चड चड जालें गे कशें आयलें एकदा वेळार तुमी देवाचे उतार बऱ्या रितीन समज वाचला जाल्यार तुमकां खंडीत समजता देवाच्या उतरांत हर एक सवालाक जाप आसा म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी देवाचे उतार आमकां सांगता समज सारखे सांगता आमचे थंय भाग्यवंत देवान रचलेल्या तुजे आनीक म्हजे थंय हे अपवित्रपण कशें प्रवेश जाले म्हणून देवाचे उतार आमकां स्पश्ट तरान सांगता आमकां आयकूंक मेळटा मातेवाच्या वांजेलांत तेराव्या अवस्वरांत वीस आनी चवथ्या वळीतावन तिसाव्या वळी मुसर जेजू एक ओपार सांगतात आसा कसली ती ओपार नेरेची ओपार आयकोवी आमी एक पावटी जेजून तांकां एक ओपार सांगले सर्गींचे राज अशे म्हणयेत सर्गींचे राज म्हळ्यार अशे म्हण सांगयेत एकल्यान आपल्या शेतांत बरें बी ओंपले एका मनशान आपल्या शेतांत बरें बी ओंपले खंय पूण सकट न्हिदो नासता सकट न्हिदो नासले काम केले त्या भुमीत काम केले आनी तांकां पुरासण जाले आनी ते न्हिदले तवळ कितें जाले ताचो दुस्मान आयलो त्या मनशाचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मध्ये नेर ओंपून गेलो बरें गोवाचे बीन ताणे ओंपले ताचे मदें कितें ओंपून गेलो नेर ओंपून गेलो आतां मुखार कितें जालें पालवी फुटोवन कणसां येताना कणसां वयर येता आसतना नेरी दिश्टीक पडलो नेरी दिश्टीक पडली तवळ धनियाचे वावराडी येवन ताचे लेगीत म्हणाले तवळ धनियाचे वावराडी काम केल्ले ते मनीस येवन धनिया लागी म्हणतात आसात धनिया धनिया तुज्या शेतांत तुवें बरें बी ओंपले न्हय तुवें तुज्या शेतांत बरें बी ओंपले तर तांतू नेर खंय तावन आयलो तर ह्या बऱ्या बिया मध्ये हे नेर हे वायट खंय तावन आयले दनियान जाप दिली दनियान जाप दिली एक दुस्मनाचे काम जाय जाय हे दुस्मनाचे काम जाय जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमचे थंय अपवित्रपण कशे आयले म्हणून कितें म्हणून समजलें गे तुमकां समजलें गे ना तितले सोला भायर समजना येस पावटी हांव नव्या कामाक सरवल्ल्या वेळार म्हाका एकलो मनीस मेळ्ळो लांब कडासो आनीक माथ्यार एक ल्हानशी टोपी दवरलो समजले म्हण चिंता तो कोण म्हणून तो म्हजे लागी उलयता उलयताना अशेंच तुजें नांव कितें खंय तावन आयलाय म्हणून विचारी लागलो म्हज्या की मस्तो सिनियर मनीस तो सांगले हांवें ताका म्हजें नांव पळोवन आयकोन तो म्हणलो तूं क्रिस्तांव गे वय म्हळें तूं बायबल वाचताय गे वय म्हळें तुवें बायबल सगळो कितले पाटी वाचलाय हांवें सांगलें एके पाटी संपूर्ण बायबल एके पाटी वाचूंक ना म्हळें वय गे हांवें चार पाटी वाचला म्हणलो ओ मस्तू समजलो मनीस जाय जायचे तावन कितें म्हाका शिकोंक मेळात म्हण चिंतलें हांवें मुंद व्हरून म्हणलो हांवें बायबल चार पाटी वाचला कुरान स पाटी वाचला अशें उलयता उलयताना बायबलाच्या कुराणाच्या विशयांत अशें उलयता उलयताना ओ बायबल चार पटी वाचल्लो मनीस अखेरीक म्हजे लागी एक सवाल विचारतात आसा वही तेंपुरा समा बायबल चार पटी वाचल्लो मनीस म्हजे लागी विचारतात आसा एका क्रिस्तांवा लागी विचारतात आसा तुमचो देव कोण गी म्हणून प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया बाइबल चार पटी वाचला काय आणि आणि आका ख्रिस्तांव असो देव कोण म्हणून उकळली जाऊ ना काय आश्चर्य नका तुम्ही आश्चर्य नका ही ओपार कितलेशे फावटी कितलेशे रेतिरेक आयलेल्या वेळार इगर्जेंत गेल्लेल्या वेळार ऐकल्या वैमो समजोंक ना त्या वेळार आमकां त्या चार पटी बायबल वाचलेल्या त्या मनशाक आनीक म्हाका आनी तुका कसलोच व्यक्ती आसना म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी कित्याक आमी वाचता मात गिली पायपाटा करता आनी ते समजून घेवचे प्रयत्न करना ते देवाचे उतार आज म्हाका मेळ्ळा ते उतार म्हज्या जिवितांत म्हाका कितें सांगूंक अपेक्षिता कितें सांगता म्हज्या जिवितांत हांवें हे कशें म्हज्या जिवितांत अप्लाय करयेत कशें ते रुतां करयेत म्हणून एक पावटी म्हणून चिंतून पळयलां गे ना आयकलां वाचलां इसल्या कानान आयकलां तिसल्या कानान सोडलां नंतर तोंडान सोडलां पदराय म्हणटा वैमो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वै म्हज्या मोगाच्या भावांनी पयनी आज ती ओपार आमी सरके रितीन समजून घेवया थंयसर आमकां देवाचे उतार आयकूंक मेळटा एक मनशान आपल्या भयंत बरें बी ओंपलें तो मनीस जावन आसा देव ती भूंय जावन आसा हांव आनी तूं आनी आमच्या जिवितांत देवान कितें ओंपलें बरें बी म्हळ्यार कितें सत पवित्रपण जें कितें बरें आसा तें सकड ओंपलें आनीक देवान आमकां पवित्रपणान रचलें ह्या संसाराक दाडलें आनीक हांवें तुवें कितें केलें तें बी ल्हान आसतना किरलतना बरे रितीन किरलालें वाडलें वाडलें जाल्यार आमी वाडटा वाडटना वाडटना कितें जालें आमकां न्हीद पडली कसली न्हीद ह्या संसाराची वडण्याची न्हीद ह्या संसारांत आसलें तें सक्कड म्हजें करचें म्हणलें ती न्हीद ती न्हीद पडटना कितें जाता मनशाक देवाची विसर पडटा देवाची विसर केदला पडटा गी म्हणून राखो नासता एकलो कोण तो ताचें नांव नाका आमचो दुस्मान तो ताचो उडास काडचो नाका आमी आमचो दुस्मान तो दुस्मान देवाची ती विसर पडलेली ती घडी तुका न्हीद पडलेली ती घडी ते फायदो झडटा आनी कितें करता नेर ओमता कितें ओमता नेर म्हणजे अपवित्रपण आसत ह्या संसारांत कितें सगळं अनिश्कळपण आसा गी बेबदेपण आनी एक अव्यास त्या नैतीक संबंध हर एक येवन तुज्या जिवितांत ओमता आनी अशें प्रवेश जाता तुज्या जिवितांत अपवित्रपण देवान तुका रचलें पवित्रपणान ह्या संसारांत तुवें पवित्रपणान जियोन जेजूक साक्ष दिजे म्हणल्या उद्देशकाल जाल्यार म्हज्या जिवितांत हे अनिस्कळपण प्रवेश जाल्ल्या वरवीं त्या सैतानान त्या दुस्मानान आमच्या जिवितांत ती नेर ते अपवित्रपण ओंपल्या वरवीं आज म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत अपवित्रपण प्रवेश जाला आज हांव आनी तूं अपवित्र जाला अशें हांव आनी तूं अपवित्र जाल्लो मनीस देवा मुखार देवाच्या समोर रावंक शकता गे देवाच्या समोर वचोंक शकता गे हांव आनी तूं इसाया प्रवादी ओर्त प्रवादी जावन आसलो त्या प्रवाद्याक देवाचें दर्शन मेळटा देवाक रूप रूप तो पळयता तो वळू आपणाक सुतो दमता आनी म्हणटा हाय कटा हाय कटा सरस्पर देवाक हांवें पळोवचें गी मेळ्या वणटासो मनीस हांव मेळ्या मनशांच्या मदें जियोसो मनीस हांव हांव मेलकुटो हांव अपवित्रपण हांवें अपवित्रपणांत आसलेल्या म्हजे तसल्या मनशान म्हजे तसल्या मनशान त्या पवित्र देवाक पळोवचें गी म्हण ते आसा इसाया प्रवादी म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी येस हांवें तुवें सांगा जाय आसलें उतार जावन आसा कित्याक देव जावन आसा पवित्र देव जावन आसा सकळ पवित्रपणाचे मूळ ताचे मुखार हांवें आनी तुवें अपवित्रपण काणगेन मुखार वचूंक जायना मुखार गेल्यार आमकां थंय जावन भायर घालतात देवाचे उतार आमकां सांगता जेजू एक दाखलो दिवन आमकां सांगता आसा आमी वाचता मातेवाच्या वंजलांत
वीसनिक दोन अवसर पहिल्या वळीतान चौथावी ओळ पर्यंत मातेवस वांजेल वीसनी दोन अवसर मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्ड्स 1-14 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा एक लग्नाची वपार लग्न उत्सवाची वपार एका रायान आपणाच्या पुताचे लग्न करूंक काजार करूंक निश्चय केले कशे काजार करूंक निश्चय केले आमी ऐकूया जेजू परत्यान लोकां लागी वपारीनी उलयलो जेजू परत्यान परत्यान वपारीनी उलयता कित्याक म्हळ्यार मनशाचे मंडो जावन आसा एक पातोर त्या पात्राक कितले किळे मारल्या रे पवाना देखून परत्यान एका वपारी मुखांत उलयते तसा आनी सांगते तसा सर्गींचे राज अशें म्हणयेत सर्गींचे राज अशें म्हणयेत एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वर जेवण दिले आपणाच्या पुताच्या लग्नाक वर जेवण तयार केले जांकां बोवळीक सांगली तांकां आपोवन हाडूंक म्हण आपल्या साकरांक ताणें धाडले हे उतार तुमी उडासा दवरा जांकां परत्यान वाच जांकां बोवळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हण आपल्या साकरांक ताणें धाडले जांकां बोवळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हण आपल्या साकरांक धाडले मुखार पूण ते येवंक आयकले ना पूण ते येवंक आयकले ना जेवणाक पयल्या सरशी परत्यान दुसऱ्या साकऱ्यांक धाडन ताणें सांगले परत्यान आपणाच्या साकराक धाडून त्या रायान तांकां सांगले म्हजे जेवण तयार जाला म्हजे देवाण तयार जाला म्हजे पाडे आनी पुष्टी जनवरां मारल्यान व्हडले व्हडले पाडे पुष्टी जनवरां मारन जेवण तुमकां तयार करून दवरला सकाळी आयतें जाला सकाळी आयतें जाला लग्नाच्या उत्सवाक येया लग्नाच्या उत्सवाक येया पूण कांय गण्य करिनासतना पूण ते मनीस कोणाक आपयले गे तांकां आपोवणें दिताना ते मनीस साकराणयेन आपयताना ते मनीस कितें करतात आमच्या आपोवण्याक गण्य करिनासतना ते आपआपल्या कामांक चलतच रावले ते सकड आपआपल्या कामांक चलतच रावले एकलो आपल्या शेताक गेलो एकलो आपल्या शेताक गेलो दुसरो आपले आंगडी गेलो दुसरो आपल्या आंगडी गेलो हेरांनी साकरांक धरले हेरांनी साकरांक धरले आनी ताचे विकलाप करून तांकां जिवीशी मारले तांचे विकलाप करून तांकां जिवीशी मारले ही खबर आयकून ही खबर आयकून राय रागान पेटलो राय रागान पेटलो आनी आपली सैना धाडन आपली सैना धाडन त्या गुन्हेगारांचो ताणें संहार केलो त्या गुन्हेगारांचो ताणें संहार केलो आनी तांचे शहर बसमून सोडले तांचे शहर ताणें बसमून सोडले आनी कितें केलें मुखार उपरांत ताणें आपल्या साकरांक आपोवन म्हळें हांगासर आसा नीज जावन संदेश आयकूया मुखार वरां जेवण तयार आसा वरां जेवण तयार आसा तें खरें पूण आपयल्या वोवळ्यांक तें फावो ना जालें आपयलेल्या वोवळ्यांक तें फावो ना जालें देखून वसा तुमी राज रस्त्यांनी वसा तुमी राज रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात जितले तुमकां मेळटात तितल्यांक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा तांकां सगळ्यांक लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा कित्याक म्हळ्यार हांगासर जेवण तयार आसा पुष्टी पाडे मारल्यात जनवरां मारन जेवण रुचीक जेवण तयार करून दवरला मुखार अशें ताचे साकर वाटा वाटांनी गेले अशें ताचे साकर वाटा वाटांनी शहरा शहरांनी गेले आनी मेळलेल्या समेस्तांक बऱ्यांकी खोट्यांकी ताणें जमो केले मेळलेल्या सगळ्यांक बऱ्यांक खोट्यांक तोंड्यांक भीक मागतल्यांक एकल्यांक आपोवन हाडले आनी लग्नाचो माठो सैऱ्यांनी भरलो लग्नाचो माठो उत्सवाचो माठो दाबोजावाचो माठो सैऱ्यांनी भरलो सैऱ्यांक पळोवन राय माटवाक आयलो सैऱ्यांक पळोवच्या खातीर राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची नेसण नेसनातल्या एकल्याक ताणें देखलो लग्नाची नेसण नेसूंक नातलेल्या एका मनशाक देखलो आनी कितें म्हळें रायान ताचे लागी विचारले रायान ताचे लागी विचारले इश्टा इश्टा लग्नाची नेसण नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलो लग्नाची नेसण नासतना कसो तूं हांगासर भितर सरलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सर्गीच्या बापान एक व्हड जेवण तयार केलें कोणा पासून तुजे आनी म्हजे पासून तूं
आनी आमकां सगळ्यांक आपोवणें दिले, तांतु थोडे दुसरे दुसरे कारणां सांगून सुकोवन काणयेन गेली, आनीक तांचे मोदे थोड्यांक देवान विचून काडून आपोवन हाडली, आनीक त्या व्हड धाबा जवळच्या पेस्ताच्या त्या काजराच्या माटवांत भितर हाडून बसयली, आनी तो व्हळू आयिल्ल्या सगळ्या मनशांक पळोवच्या खातीर सर्वेस्वर देव त्या माटवा भितर आयिल्लो, तो देव पळोवंक कोण सगळ आयल्यांत कशी आयल्यांत म्हणून पळोवंक भितर आयलो, पळयताना कितें पळयता, कितें पळयता, एकलो मनीस आयला भितर जाल्यार ताचे लागी लग्न उत्सवाची मस्तायकी ना, आनी ताका पळय न्हू देव कितें म्हणटा, इश्टा लग्न उत्सवाची मस्तायकी नासतना तूं कसो माटवा भितर सरलोय, कसो तूं हांगासर भितर येवन बसलोय, म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी लग्न उत्सवाचे म्हणजे सर्गीच्या राजाच्या वर धाबा जावाच्या लग्न उत्सवाक त्या जेवणाक म्हाका आनी तुका सरस्परा देवान आपयला, आनी हांव आनी तूं आसलेल्या भाशेन वचून देवाच्या समोर वचून बसता जाल्यार तो बळो सर्गीचो बाप आपवैतपणांत आयलेल्या तुका अनिस्कलपणांत आयलेल्या तुका पळोवन अशें म्हणटा, इश्टा तूं आपवैत जालाय, तुजी जिवीत पदकांत पडला, तूं पवित्रपणाची मस्तायकी नासतना पवित्र जायनासतना तुका हांवें पवित्र कर ह्या संसारांत नेसोन पवित्रपणाची मस्तायकी नेसोन ह्या संसाराक तुका धाडल्लो जाल्यार आज मेळ्ळो जावन आज तूं म्हज्या मुखार आयलाय, तुजी मस्तायकी खंय आसा, लग्न उत्सवाची मस्तायकी पवित्रपणाची मस्तायकी खंय आसा म्हणून विचारता म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी तुजे लागी आनी म्हजे लागी सर्गीच्या राजाच्या ते जेवणांत भाग्य अपवित्रपणांत गेल्लेल्या तुजे आनीक म्हजे लागी विचारता देव पवित्रपणाची मस्तायकी खंय आसा, ती मस्तायकी नासतना गेल्यार कितें जाता खंय मुखार आमी आयकुया, वळरायान साकरांक सांगले, रायान आपणाच्या साकरांक कितें सांगले, ताचे हात पांय बांधून ताका बायल्या काळोखांत उडया, जे कोणा लागी पवित्रपणाची मस्तायकी ना जो कोण पवित्र जावन म्हज्या राजा भितर येवंक ना ताका हात पांय बांदा आनी खंय उडया, काळोखांत उडया, काळोखांत उडया म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, देवाच्या उतर आमकां स्पश्ट तरान सांगता येत आसा जो कोण अपवित्र जावन देवा मुखार समोर वेता गी ताका थंयसर रावंक बसोंक जागो ना, देवाच्या समोर वेतल्या अरियकल्यांनी पवित्रपणाची मस्तायकी नेसून वसा जाय, आपणाक पवित्र करून आपणाचे जे कितें आसा ह्या संसारान संसाराक आशेवन संसार म्हाका जाय संसाराक वेंग मारून म्हणल्या भशेन कितें अपवित्रपण तुवें आनी हांवें आपणायला ते अपवित्रपण खाण घेवन तुवें आनीक हांवें देवा समोर सर्गीच्या राजाक वसोंक जायना, बगर आमकां आमी पवित्र करून देवाच्या समोर वसा जाय, एकादा वेळा आमी थंयसर गेल्यार देव आमचे लागी सांगता इश्टा अपवित्रपणाची ही मस्तायकी घालून तूं म्हज्या जेवणांत कसो आयलाय, ह्या सालान तूं भितर कसो सरलाय, तुका तूं पवित्र कर म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, हांवें आनी तुवें देवा समोर वेताना पवित्र जावन वसूंक जाय, देवा समोर आसतना आमकां आमी पवित्रपणान ताचे मुखार आमकां आमी दवरी जाय, देवाचे उतर आमकां आयकूंक मेळटा निर्गमनाच्या बुकांत तिसऱ्या अवस्वरांत निर्गमनाचो बूक तिसरो अवस्वर पहिल्या वळी तावन सवी वळ एक्झोडस चॅप्टर 3:1-6 थंयसर मोयसेच्या जिवितांत जाल्ले ते वर्तें घडीत आमकां वाचूंक मेळटा, मोयचे आपल्या मावा जत्रेसो मिदियानाच्या याजकाचो बकऱ्याचो हिंड राखतलो, मोयसे आपल्या मावाचो जत्रेसो तो बकऱ्याचो हिंड राखो नासलो, त्या वेळार कितें जालें, एक दीस तो
आपलो हिंड अरणे उतरून वरून गेलो. मोइसे एक दीस आपणसो आपणा लागी असलो तो बकऱ्याचो हिंड काण घेवन अरण्याक व्हरून गेलो. आणि तो होरेबा लागी म्हणजे देवाच्या पर्वता लागी आयलो. तो एक दीस आपणसो हिंड काण घेवन अरण्यान चलयतात चलयतात होरेबा लागी म्हणजे देवाच्या पर्वता लागी तो गेलो. तो नेणा आसलो हांव खंयसर वेतयत आसा म्हणून ताका कळयत नातले हांव खंयसर वचून पावतयत आसा ह्या घडये म्हणून जाल्यार तो मुखार आपणसो हिंड काणून वेतयत आसा. कितें करता थंय थंय सर्वेस परसो दूत जलत्या उच्या रुपार एका जिलकुट्या मदे ताका दिश्टीक पडलो. सरस्पर देवाचो दूत थंयसर एका जलत्या बोल्या मुखांतर मोइसेक दिश्टीक पडतेत आसा. मोइसे पळयतेत आसा एक बोले जलतेत आसा. मुगाच्या मन बाबा आनी भयणी कितें एक विचित्र दृश्य तुजे आनीक म्हज्या दोळ्या मुखार घडतेत आसा जाल्यार आमी चिंचे कसलें तें दृश्य हांवें लागीं वचून आनी की पळय जय कितें तें घडटा हांवें आनी की जाणा जाय जय म्हणून म्हाका आनी तुका एक आतूर आतय एक आशा भोगता तीस आशा भोगली मोइसेक आनी कितें करता मोइसे. जिलकूट जळतले पूण ते लासनातले तें ताणें देखले. मोइसे पळयता ओरेब पर्वतार एक जिलकूट जळतेत आसा पूण लासना. ताका कित्याक आजाप जाले म्हळ्यार ताणें जायते फावटी आपणसो बकऱ्याचो हिंड चलोवन वेतयत आसतना जायते फावटी रात जाल्या ताका घरा पाटी वचूंक जावना त्या वेळार आसलें तें लांकूड वट्ट करून उजो घालन थंयसर युवाक हिंव दवडोवंक काळो दवडोवंक ताणें उजो थंयसर घाला तो व्हळो ते लांकूड जळटा गडयेन गोबर जाता इगळो जाता आनी उजो पालू वता. जाल्यार हांगा कितें घडतेत आसा एक विचित्र घडतेत आसा एक बोले जळतेत आसा. केताळा तो जळतेत आसा जाल्यार तें गोबर जायना हिंगळो जायना उजो पालवाना मुखार जिलकूट कित्याक लासना. मोइसेन म्हळे जिलकूट कित्याक लासन वसाना हे विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय कितें करता म्हणून म्हाका हें टेस्ट करून पळोवंक जाय हें कसलें घडीत कित्याक अशें घडतेत आसा म्हजे लागीं अशें जायनातले आज हांगा कितें जातात आसा म्हणून म्हाका लागीं वचून पळयजे म्हणून मोइसे लागीं येता. आपणाचे ते संसारीक दिश्ट कुडीची दिश्ट काण दोळे काण घेवन मुखार वेतयत आसा तो वळो कितें घडटा मोइचे ते पळोवंक लागीं सरतलो. मोइजे तें घडचें ते पळोवंक लागीं सरता ते सर्वेस्परान पळयले ते सर्वेस्परा देवान जळत्या बोल्याच्या मोदें थावन पळयले आनी जिलकुट्या मोदें थावन ताणें ताका उलो केलो. जिलकुट्या मोदें थावन सर्वेस्परा देवान कोणाक उलो केलो मोइसेक उलो केलो. कितें म्हण उलो केले मोइसेन जाप दिली अबळे हांव हांगा आसा कोण तो म्हाका उलो करता कोणस दिसना भोंवतणी एक बोले जळटा मात्र कोणस मनीस दिसना म्हज्या लागीं हांगा बकरे आसा त्या बकऱ्यांक उलोवंक येना कोण म्हाका उलो करतात आसा म्हणून आपले हांव हांगा आसा म्हणून जाप दिता मोइसे मुखार देवान म्हळे हांगा लागीं सरनाका मोइसे तुज्या पांयांच्यो वणो काड कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या भवानी भयणी मोइसे तें दृश्य पळोवच्या खातीर लागीं मेटां करतात आसा पांयांच्यो वणो घालून लागीं वेतयत आसा जाल्यार थंयसर त्या जलत्या जिलकोटा मदें आसलो तो देव मोइसे कापोवन सांगतात आसा मोइसे आनी लागीं येनाका कित्याक तुज्या पांयांत वणो आसात
त्यो अपवित्र त्यो अपवित्र वण गाडयो मुझे लागी येनाका कित्याक हाव हांगासर आसा तुझो देव तुझो रचणारो पवित्र देव हांगासर तुझे पासून राखोन रावला तूं म्हाका लागीं सरताय जाल्यार तुका तूं पवित्र कर तुज्या पांयाच्यो वणो काड कित्याक हांव हांगासर आसा म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी एकादा वेळा तूं क्रिस्तांव वयस जाल्यार एकादा वेळा तुवें देवाचे उतार तुज्या ल्हानपणांतावन भुरगेपणांतावन तुवें आयकलां जाल्यार त्या देवाच्या उतरांत सत आसा म्हणून तुका इल्लीशी तरी पातयेनी आसा जाल्यार देवाचे उतार सांगता जंय दोग वा तेग सांगता मेळटात थंयसर हांव आसा थंयसर कोण आसा जेजू आसा कोण मैजेक सांगलेलो तो जेजू हांगा मुखार सरनाका तूं आसा तो लागीं येता येता आसा तो जागो पवित्र कित्याक हांव हांगासर आसा म्हणलो तो जेजू दोग वा तेग सांगता मेळलेल्या त्या जाग्यार आसा म्हूण तेत आसा सर हांगा कितले की संख्यान आमी हांगासर आसा कितले की संख्यान हांगासर आसा जाल्यार तुजे लागीं तो बाबार्थ आसा जाल्यार पाथये म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी पाथये विश्वासान पाथये जंय दोग वा तेग सांगता मेळटा थंय करसो हांव आसा म्हणलेलो तो देव हांगासरी आसा हांगासरी आसा आनी म्हणटेत आसा म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी देवाच्या उतार आमकां एब्रेव घरांक बरयल्या पत्रांत वसोंक मेळटा एब्रेव घरांक बरयलें पत्र बारावो अवस्वर वीस आनी दुसरी आनी तिसरी वळ बुक ऑफ एब्रूस चॅप्टर 12 वर्स 22-23 एब्रेव घरांत बरयलें पत्र बारावो अवस्वर वीस आनी दुसरी आनी तिसरी वळ पूण तुमी सियोन पर्वताक जिवंत देवाच्या शहराक सर्गींच्या जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात त्या सियोन पर्वतार होरेब पर्वतार मोयजेक भेटलेलो तो देव जलत्या बोल्या मुखांतर मोयजे लागीं उलयलेलो तो देव जंयतर दोग वा तेग म्हजे नावी सांगता मेळटा थंय करस हांव आसा म्हणलेलो तो देव आज आपणाच्या उतरा मुखांतर तुमकां एक सत प्रगट करतात आसा पूण हांगासर आसलेल्या अर्येकल्याक हांगासर आसलेल्या अर्येकल्याक तुमचे नाव उलो कर्ण म्हणटात आसा पूण तुमी कितें म्हणटात आसा देवाचे उतार पूण तुमी सियोन पर्वताक जिवंत देवाच्या शहराक म्हणजे जिवंत देवाच्या शहराक सर्गींच्या जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी देवाचे उतार सांगतात आसा हांगासर आसलेल्या अर्येकल्याक जंयसर दोग वा तेग म्हजे नावी सांगता मेळ्ळ्यात थंयसर हांव करसो आसा म्हणलो तो देव म्हजे लागीं हांव पवित्र तूं लागीं सरताय तो जागो पवित्र म्हणून सांगलेलो तो देव म्हणटात आसा म्हजे लागीं उलयलो तो देव सांगतात आसा तुका आनी मुखार तूं आज ह्या वेळा ह्या घडये हांगासर सियोन पर्वता लागीं आयलाय देवाच्या पर्वता लागीं आयलाय हांगासर देवदूतांचे दळभरस जमो जाला हांगासर सर्गीचो दाबा जवस आसा जाल्यार म्हाका आनी तुका कळीत जातात ना देवाचे उतार आमकां वाचूंक मेळटा त्याच अवस्वरान मुंद व्हरून आमी वाचलें जाल्यार परतें तें उतार आयकोव्या समजून घेवया पूण तुमी सियोन पर्वताक जिवंत देवाच्या शहराक सर्गींच्या जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात मुखार थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जमल्यात तुमकां मेजूंक जायना तितले देवदूत सर्गींच्या दबाजावाक जमो जाल्यात आनी सरगार नांव दाखल जाल्ली सरगार आपलें नांव दाखल केल्ली
मलगड़ी बुर्गी जमते एक टाइम संता भक्त सक्कड जमते एक टाइम सर मनशांची जड़ती करतेल्या सर मनशांक जड़ती करतेल्या त्या सर पदवेदार देवा मुखार आमी मुखार आसा म्हणते तसा देवाचे उतार म्हणजे मगाचे बाबा आणि बहिणी देवाचे उतार सांगते तसा हंगसर देव तू तो जम झाल्यात काही एखाद्या वेळा तू सत्मंताय झाल्यार जई देव दोग वा तेग संगत मेळतात देवाच्या नवी संगत मेळतात थंयसर देव आसा म्हणून तू सत्मंताय झाल्यार ये सत जावन आसा हंगसर देवदूती जमो जाल्यात संत भक्ती जमो जाल्यात जर ती करचो तो बाप हंगसर आसा तुका आनी म्हाका दिसतात आसा गे देवदूत दिसतात गे संत भक्त दिसतात आसात गे कित्याक दिसनात मुझे आणि तुझे दोळे कुरडे जाल्यात मुझे आणि तुझ्या दोळ्यांक आज कितें गी आड बांदला त्या देखूनच म्हाका आनी तुका देवाची हे अजीरपण बघूंक जातेत ना देव हांगासर आसा म्हणले ते सत स्विकार करूंक जातेत ना देवदूतांक पळोवंक गो म्हजे आनी तुजे दोळे उक्ते जातेत नात संत भक्तांचो तो दळभाव आमकां दिश्टीक परतेत ना देवाचो तो हजीरपण म्हाका आनी तुका भोगूंक साध्य जातेत ना कित्याक म्हळ्यार हांव आनी तूं अपवित्र जावन आसा इजाया प्रवादेचो बूक 50:9 तिसरी ओळ सांगतात आसा बूक ऑफ इजाया चॅप्टर 59:3 बूक ऑफ इजाया चॅप्टर 59:3 कित्याक तुमचे हात रक्ताच्या खतांनी बुडल्यात तुमचे हात रक्ताच्या खतांनी बुडल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया एकडे आमचे दोळे आम्ही धंपूया देवाचे उतार सांगतात असा तो सियोन पर्वताक देवाच्या पर्वताक लागीन सरलाय हंगासर देवदूता अजर झाल्यात जाल्यार तुका आणि म्हाका तो अनभोग भोगूंक जातेत ना कित्याक म्हळ्यार तुजे आनीक मुझे हात रक्तांत बुडल्यात आमचे दोळे दंपनूच आमच्या जिविता वयर एक नदर आमी मारोव्या एक नदर आमी मारोव्या म्हजे जिवीत रक्तांत बुडला गे अपवित्र जाला गे खंयच्या रितीन ते अपवित्र जाला आज देवाचे उतार म्हाका सांगतात आसा हांगासर हांव आजार आसा म्हणून जाल्यार म्हाका हो अनभोग जातेत ना कित्याक म्हणून चिंतून पळोवया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देवाचे उतार आमकां सांगता इजाया प्रवादीच्या बुकांत 50:9 तिसऱ्या वळेर कित्याक की आमकां देवाचो अनभोग जोडूंक कित्याक जायना गे म्हण सांगतात आसा कित्याक म्हळ्यार आमचे हात रक्तांत बुडल्यात आमचे जिवीत रक्तांत बुडला म्हणजे हांव आनी तूं अपवित्र जाला हा पवित्रपणाचे जिवीत जीवन आसा त्या देखून म्हाका आनीक तुका देवाक पळोवंक जातेत ना देवाचे अजीरपण भोगूंक जातेत ना देव हांगासर आसा जाल्यार ताचे ते अनभोग जोडूंक ताजे तावन तो आशीर्वाद जोडूंक जातेत ना देव म्हणटा इजाया प्रवादीच्या बुकांत तेत्त अवस्वरांत पहिल्या आनीक दुसऱ्या वळींत इजाया चॅप्टर 59:1-2 इजाया प्रवादीचो बूक 50:9 पहिल्या वळीत दुसरी वळ पळया सर्वेस परसो हात तारण करूंक सकना म्हणून तितलो मटव न्हय सर्वेस परसो हात तुमकां तारण करूंक सकना म्हणून तितलो मटव न्हय म्हणजे तूं आज या पिडेंत आसा या कश्टांत आसाय जाल्यार तुका आपडून गुण करूंक नुजो तितलो मटवो न्हय तुज्या देवाचो हात देव हांगासर आसा जाल्यार तुका तो अनभोग कित्याक जायना गे म्हळ्यार
अंत देव सकसल दोष ना देव सूक ना सूक कित मुखार वास ताचे कान आयकूंक सकनात म्हणू हे तितले बरे न्हय. आज तू हंगसर येवन मागता येत आसा कितलेशे फाटी येवन तुजे मागणे देवा मुखार दवरला जाल्यार देवान तुजे मागणे आयकना जाल्यार हाका कारण कितें बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला. देवान तुका अपडनाशे देवान तुजे मागणे आयकूंक नुजो आसा तशें तुजेच पात्का आज आड रावला म्हज्या मोगाच्या भावानी भयणी देवाचे अजीरपण भोगोंक आज तुजे आनीक तुज्या देवा मदें हांगासर तुजे पात्राक आड रावला त्या देखूनच तूं हांगासर देव आजर आसा जाल्यारय तुका तें सत स्विकार करूंक जातेंच ना. कसलो एक दुबाव कसलो एक अडखळ हांगासर तुका देवाचे अजीरपण स्विकार करूंक आटकळ अर्थेत आसा. सोडिना तुका हो संसार तुका सोडतेत ना ह्या संसाराचे अनिस्कळपण तुका देवाक आसा तशें हांगासर स्विकार करूंक तुका सोडतेत ना कित्याक म्हळ्यार तुजे पाताक तुका आड रावला. देवाचे उतार आमकां आयकूंक मेळटा जोशुआच्या बुकांत बुक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 3:5 जसवाचो बूक तिसरो अभस्वर पांचवो वळ जेशवा चॅप्टर 3:5 आनी फुडें उलोवन जोशवान म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे मदें अजापां करतलो सरस्पर तुमचे मदें आजापा करतलो. सरस्पर देवाचे उतर ह्या प्रमाणे ह्या वेळार ह्या घडये तुमकां मेळटे तसा म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणी तुजे पाताक आज तुजे आनी तुज्या देवा मदें अडखळ जावन उबे आसा तशें आसतना देव म्हणटे तसा तुमकांच तुमी पवित्र करा कित्याक सरस्पर देव ह्या घडये ह्या वेळा फाल्यां आनी यस घडये यस वेळा तुमच्या जिवितांत आजापा करूंक आशेता. ताचे की पयले देवान तुका आपडोवच्या पयले तुजे मागणे आयकूच्या पयले तुज्या जिवितांत आजापां करचे पयले तुवें एक काम करूंक आसा तें कितें तूं कस तुवें पवित्र करूंक आसा तुजें जिवीत तुवें बदलूंक आसा. ह्या संवसारांत देवान तुका दडला पवित्रपणान भगवंतपणान जियोंक त्या प्रमाणे जिये जाय जाल्यार तुवें तुकास पवित्र करून घे जाय तुज्या जिवितांत तुवें बदला जाय सर्गींच्या राजांत देवाच्या मुखार तुवें रावा जाय जाल्यार ती पवित्रपणाची मस्तायकी तुवें आपणाय जाय ना तर त्या जेवणातावन त्या राजातावन तुका लोटून भायर घालतले काळोखाच्या कुडांत व्हरून घालतले. स्पश्ट तरान सांगता देवाचे उतार एखाद्या वेळार तुज्या लागी ती पवित्रपणाची मस्तायकी ना जाल्यार धवी मस्तायकी तुज्या लागी ना जाल्यार व्हरून घालतले काळोखाच्या कुडांत त्या देखून तुवें आज तुकास तुवें पवित्र करून घे जाय तुजी पिडा गुण करच्या खातीर देवान तुका आपडोवच्या खातीर देवान तुजे मागणे आयकूच्या खातीर तुकास तुवें आज पवित्र करून घे जाय म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी इतले सकड देवाचे उतार इतले वर्सात जावन आयकोनी आनीकी म्हाका हे जिवितच जाय जाय ह्या निस्कळपणच म्हाका जाय जाय देवाचे उतार स्विकार करूंक तूं तयार ना जाल्यार देव म्हण ते आसा करगां वयर करगां तुज्या जिवितांत येतली तुजे लागी अपवैतपण ना जाल्यार अपवैतपण तुका राज करता तुज्या जिवितांत आनीक देवाचो तो मोग देवाचो ती कृपा तुज्या जिवितांत नश्ट करून सोडटा तो बळो तुज्या जिवितांत करगां वयर करगां येतले कसली करगां ती देवाचे उतार आमकां उगडापे करता एकाद वेळार तूं पवित्रपणांत जिये नासतना अपवित्रपण जाय जाय म्हणून तूं जियेताय जाल्यार काणगे असली करगां तुज्या जिवितांत देवाचो मोगसो आसचो ना. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी तुका पवित्रपण नाका जाल्यार
तुझे जिवितांत देवासो मोगसो असो ना देव देवतावनो देवाचे ते मोगातावनो तू मेकलो जातलोय देवतावन तू विंगड जातलोय देवासो मोग तुझे जिवितांत येऊन सोसो ना दुसरे गर्ग तुझो आत्मो पिडेस्त जातलो अपवित्रपणान जी येताय जाल्यार तुझो आत्मो देवान दिल्लो तो पवित्र आत्मो पिडेस्त जातलो पिडेक ओळख जातलो तुझो आत्मो तिसरे जावन तुझे पवित्रपण देवान दिल्ले तू जल्मताना या संसारान तुका धडताना दिल्ले ते देवाचे पवित्रपण ओगडयतलोय नष्ट जातले सोवते तुझे इश्ट तुझी कुटुंबाची तुझे म्हणले आसा ती सक्कड तुझो द्वेष करतली म्हज्या मोगाच्या बाबा आणि भयणी हे सत तू जाणा जा तू बरो असताना सक्कड तुझे संगता असतात तुका वाईटा वयर वाईट येताना कोणी तुझे संगता रावनांत सक्कड तुका संतात तुझे इश्ट तुझे कुटुंबाची हरी एकली तुका सोडून धांवतात कित्याक गे म्हळ्यार तू अपवित्र जालाय अपवित्र जालाय हे जावन आसा अपवित्रपणाचे गर्ग सोवे तुझ्या जिवितांत कसलोच मोग असो ना कोणातावनी तुका मोग मेळचो ना एक देवाचो मोग तुझ्या लागी असो ना एक तुवें कोणाक मोग दिवंक सकचो नाय तू कोणा लागी गेल्यार रागानच उलयतलोय कोणा लागी गेल्यार तू द्वेषानच पळयतलोय तुझ्या लागी मोग असो अमशुद्ध असो ना कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा मोग एकदोळ देव तुझ्या लागी असल्यार मात तुझे ते मोग आसा सत्वे जावन जिवितांत तुझ्या कोटेपणून रास करतले पळयलो अरेक व्यक्ती तुका म्हणटलो वो कोटो मनीस पळयलो अरेक व्यक्ती तो मनीस कोटो तो मनीस गुन्हेगार तो मनीस वेभिचारी तो मनीस पियोणे पियेतलो अशें म्हणून तुका अरेकलो मनीस द्वेषितलो कोटेपणून तुज्या जिवितांत रास करतले आठवे मोग करचे व्यक्ती तुझे विरोधी जातले या संसारांत तुका तुझी म्हणून असली सक्कड तुझे विरोधी जातले नवे कृपा देवान दिल्ली ती कृपा तुझ्या जिवितांत नष्ट जातली तुझ्या जिवितांत कृपा म्हणलीच आसची ना धवे जावन तुझ्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट येतले म्हज्या मोगाच्या बाबा आणि भयणी एकदा वळला तो अपवित्रपणान जियेत येत आसाय जाल्यार देव तुझे तावन मेकलो जाला देवा तावन आज तू पयस आसाय जाल्यार तुझ्या जिवितांत कश्ट येवचेस येतलेस कित्याक देवाचो आदर नातल्या शिवाय ह्या संसारांत तुवे आणि हांवे जियेल्या परी ना म्हज्या मोगाच्या बाबा आणि भयणी एकदा वळला तू अपवित्रपणान जियेताय जाल्यार देव तुझ्या संगत ना देव तुझ्या संगता ना जाल्यार तुझ्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट अनवरा वयर अनवरा येतलींच तुवें म्हणलाय तुझ्या जिवितांत तुवें अनुभव केलाय हे कश्ट कित्याक अनवरां कित्याक कित्याक म्हळ्यार तुवें देवाचे सरके ते स्वरूप वगडावन घेतलाय देवान तुका पवित्रपणान रचला जाल्यार आज तूं अपवित्र जालाय देवान तुका ह्या संसारांत ताचो साक्ष जावन ताची साक्ष जावन ह्या संसारांत दडला जाल्यार तूं आज तें काम करनासतना देवा तो मेकलो जावन जियेत येत आसाय त्या देखून तुज्या जिवितांत इतले कश्ट येत येत आसात देवान दिल्ले ते मिसावो क्रिस्तांव जिवीत जियेवचे त्या प्रमाणे तूं जियेत येत नाय त्या देखून आज तुज्या जिवितांत इतले कश्ट इतली अनवरां तुजे मनीस तुका द्वेष करतात आसात तुवें हात घाल्ले ते हरेक काम आज सलवणेच्या कुशीन वेतयत आसा कितें केल्यार पोंताक पावना कित्याक म्हळ्यार देव तुज्या सांगता ना कित्याक तुज्या देव सांगता ना तूं अपवित्र जालाय देवा तो तुनसो मेकलो जालाय देव तुका आपडूंक शकता देव तुका जैत दिवंक शकता देव तुका गूण करूंक शकता देव तुज्या मागणें आयकूंक शकता जाल्यार तुवें पवित्र जाल्लेल्या वेळार मात्र मोयसेक म्हणटात आसा देव आनी लागीं सरनाका कित्याक तूं अपवित्र जालाय तुज्या पांयांचो व्हणो तूं काड आनी तुका पवित्र कर मागीर तूं लागीं सर म्हणून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी तुजे मागणें आयकचें जाल्यार तुजी पिडा गुण
म्हणून करीजय जाल्यार तुवें तुकास पवित्र करीजय. देवान दिल्ली ती मस्त आहे की तुवें नेसाजय. देवा सोबे तुवें रावजय जाल्यार कुरपेस्त जाय जय. देवाचो पोत तुवें जाय जय. तवळ मात्र देव तुजे मागणे आयकोन तुका तुज्या जिवितांत जैत दिवंक शकता. तुवें दवरल्या त्या दवेंत तूं जैत जोडूंक शकताय. तुवें जुस्त्या त्या झुजांत तूं जैत जोडूंक शकताय. देव तुजे संगता आसलेल्या वेळार मात्र, देव तुजे संगता आसता तूं पवित्र जाल्लेल्या वेळार मात्र. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, देवाचे उतार आमकां ह्या वेळार आयकूंक मेळटा. रोमा घरां बरयलें पत्र 13 अवस्वर 12 आनी 13 वळ. रोमा घरां बरयलें पत्र 13 अवस्वर 12 आनी 13 वळ. रात काबार जायत आयली. देवाचे उतार सांगतात आसा हांगासर रेतेरेक आयलेल्या, देवाचे उतार आयकूंक आयलेल्या अरियेकल्याक पळोवन म्हणटात आसा तुजें जिवीत, तुजे जिवितांत आज तूं म्हज्या मुखार आयलाय. हांगासर म्हजे उतार आयकूंच्या खातीर तूं हांगासर आयलाय. रात काबार जायत आयली तुजे जिवितांत, तुजे फाटले जिवीत आखेर जातेत आयला आज ह्या घडये म्हणटात आसा. आनी दीस उदेम सो जालो. ह्या वेळार तूं तुजें जिवीत बदलूंक आशेताय जाल्यार तुजे जिवितांत दीस उदेंसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया. तुज्या फाटल्या जिवीताक तूं पाठ कर. आनी उजवाडाची झुजा खावाच्या नेसया. उजवाडाची झुजा खावाच्या म्हणजे पवित्रपणाची नेसन आमी नेसया. आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जणांक सहजल्यान सावन. आमचे साल समकण आमचे जिवीत दिसा उजवाडाक म्हणजे उजवाडांत जी येतल्या त्या मनशांच्या जिविता भाशेंत जावन ती म्हणटा देवाचे उतार. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, देव आज आमकां उलो करतात आसा. देव आमकां आज उलो करतात आसा जिनी बदलूंच्या खातीर. देव आमकां आज आपयतात आसा. आज त्या जाकेवाक आपयलेलो तोच देव आज आमकां आपयतात आसा. जाकेव जेजूक पळोवंक आशिल्लो आनीक रुखार सोडून बसलो. हे जाणा जाल्लो तो जेजू जाकेवा लागीं येता म्हणटा आनी आपयता जाकेवाक. जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुज्या घरा ये जाय, कित्याक तूं म्हाका आशय देत आसाय, तूं म्हाका पळोवंक आशय देत आसाय. म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणी, तुमी जेजूक पळोवच्या खातीर ताचे उतार आयकूंच्या खातीर हांगासर आयल्यात. हे जाणा जावन जेजू तुमकां आपय देत आसा. जाकेवाक आपयलो तस जेजू तुमकां आपय देत आसा. आज म्हाका तुमच्या घरा ये जाय म्हणजे तुज्या काळजांत ये जाय. तुज्या काळजांत केदला हांव येता. तूं तुकास पवित्र कर. तुजे भितर आसले काळजा भितर आसले हर एक आनीस कळपण केदला भायर घालताय. काळीज तुजे उक्ते करताय. तो बोलो हांव तुज्या काळजा भितर येता. तुज्या काळजा भितर आयलेलो हांव तुज्या घरा भितर येता. तुज्या घरा भितर येवन तुज्या कुटुंबांत असले हर एक असमाधान हर एक कश्ट हर एक पिडा पयस करता म्हणटात आसा म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी. हो वेळ जावन आसा हांवें तुवें जिनी बदलूंसो पवित्रपणाची नेसान नेसनो देवा मुखार वेसो. देव आमचे खातीर आज राखोन आसा. आपले हांव काळजाच्या दारार उबो आसा. तुजे दार काळजाचे दार बडय देत आसा म्हणटा जेजू ह्या वेळार म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी. तुजे दार बडय देत आसा आनी सांगतात आसा तुजे काळीज पवित्र कर. हांव तुज्या काळजा भितर येता. तुज्या कुटुंबांतले हर एक रितीचे कश्ट अनवरां हांव पयस करता. तुका पवित्र करता. तूं म्हाका स्विकार कर म्हणटात आसा. ह्या घडये आमी उबे रावया. आमचे हात आमच्या काळजा वयर दवरन संपूर्ण रितीन ह्या वेळार आमकां स्वामी देवाच्या हातान समर्पण दिवया. देवाचे उतार आमकां आयच्या दिसा ताजो संदेश स्विकार करूंक बरी कबार स्विकार करूंक आपोवणें दिता. बरी कबार स्विकार करच्या फुडें हांवें म्हाकाच पवित्र करूंक जाय. हांवें पवित्र करून घेतलेल्या त्या वेळार म्हज्या जिवितांत जेजू
जू येऊंक सकता, म्हाका पवित्र करूंक सकता, म्हज्या कुटुंबांतले म्हज्या कुडींतले म्हज्या जिवितांतले हर एक कश्ट पिडा अनवरां पयस करूंक सकता. आज देवाचे उतार म्हाका आनी तुका जिनी बदलच्या खातीर आपोवणे दिता आनी आपयतेत आसा. तुवें जिनी बदलून देवाचे राज स्विकार करून देवा सवे जियोंक आपोवणे दितेत आसा. म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमी ताजो ताळो स्विकार करूया आनी ताजो ताळो आयकून ताचे समोर पवित्रपणान जियोंक मुखार सरूया. आमेन.